फुडें देंवचार बसयले एका मन्याक जेजू सुरशें घेवन आयले आनी देंवचार काडटूच मनो उलयलो. लोकांक अजाप जावन म्हणलें इस्रायलांत असलें केन्नाच देखूंक नासलें. पूण फारिजीव म्हणूंक लागले देंवचाराच्या पद्दना उद्देशी हो देंवचार काडटा. तांच्या देवस्थानांत शिकयत स्वर्गा राज्याची बरी खबर परगटीत आनी सोर जिन्साचो पिडा रोग बरो करीत सगल्या नगरा गांवांनी जेजू भोंवतालो आनी पोरजेक पळोवन चुचुत्तालो कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवळी नासलेल्या मेंढरा भशेन बाबडी कशी जालेली. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे देखून पिकाच्या दोनया लागीं लुणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागत. पण जेजू देव त्या पासून आपलेच पदवीन जेजू पिड्या रोग बरो करतालो. हीच पदवी जेजून शिसांक दिली. आयज वायट कोत्तेले जायते आसात आनी बरें कोत्तेले थोडे आसात आनी त्या पासून जेजू म्हणटा मागात बरें कोत्तेले सुबेज जावपाक. कित्याक वायट कोत्तेले जायते आसात म्हणटात वायट कोत्तेल्या मदें जायते बरें तुरूप जोत नाल्यार जायतें बरेंपण देवाचें राज आमी आमच्या संवसारान स्थापूंक पावतले. म्हणटच मागत रावया पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. त्या पासून ह्या पिकाच्या दुनिया लागीं म्हणल्यार देवा लागीं मागोया की जायते बरें मनीस उपजूंक आनी देवाचें राज आमचे मदें विस्तारूंक.